सर, विजीट केली आयज चिखली. ना, हांव डॉक्टराक मेळपाक आयिल्लो आनी पेशंटाची कितें आहा हांगा परिस्थिती. आनी सकाळीच मोविन कडेन उलयल्लो हांव. आनी मेन म्हणजे ह्या हॉस्पिटलान जे जे डॉक्टरांची कमी आहा आनी जे कॅज्युलिटी, आनी कारण हो मार्मोगांव तालुका म्हणजे सामको व्हडलो आनी फाटले फावट आमचे जे कमी आशिल्ल्यो ते कांय प्रमाणान आमी पूर्ण करपाक शकले, पण आनी डायलिसीसचे पेशंटाची संख्या खूब आहा, एक 60चे सुमार आहा पेशंट डायलिसीस. म्हणून हांवें तांकां सांगलां की नवे वॉर्ड एपेक्स किडनी सर्विसीस जे कडेन आमचे कडेन टायप जाल्लो आसा. आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक विचारधारा की प्रधानमंत्रीचे मनान आहा की आमी हे डायलिसीसच्या पेशंटाक पॉयंट ऑफ केअर आनी योग्य तरेन आमी ट्रिटमेंट दिवपाक जाय. हांगा आतां सद्या कितले मशिनां डॉक्टर? 12 मशीन आनी एक 10 मशीन वाडोवपाचो म्हजो प्रपोजल हांव तेंचे कडल्यान घेवन तो खाली वॉर्ड आहा त्या वॉर्डान दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हणजे डायलिसीस पेशंट आनी खंय वचपाची गरज पडची ना. रावंड the clock doctor काम करता, कॅज्युलिटी मातशी अपग्रेड करपाक जाय. आनी त्याच बरोबर आनी एडिशनल फेसिलिटीज डॉक्टरान सांगलेलें आसा, जे कितें डॉक्टरांची कमी आहा, सिस्टरांची कमी आहा, ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी करपाकूच जाय. बरें डॉक्टर, सी you.